हांव जाल्या 4-5 दीस CM वांगडा असो पावलो आनी ताकाच म्हटलें हांवें की हांव असो प्रोग्राम करता. म्हाका म्हणून जी आपुणूय म्हणून आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 4-5 कडेन अशें चालू आसता. म्हणजे तुमकां खबर तरी आसा काय म्हणून उमंग म्हणून एक स्कीम आहा. हांवें म्हणलें उमंग म्हणून स्कीम कितें आहा? हांवें म्हणलें उमीद म्हणून स्कीम आहा. उमीद म्हणल्यार हांवें कितें काय म्हणलें अशें आहा. म्हणलें दोतोर म्हणलें तूं केन्ना सांगतलो 3 वर्सां जालीं. हांवें सांगूंक जाय तुका कळना जाल्यार आमदार बरोबर आहा तेजें आमची जबाबदारी आसली. प्रेवीस आहा उमीद सेंटर. सो हांवें म्हणलें कितें करपाचें हांवें म्हणलें अशें आहा तेणी सांगलें. हांव म्हणलो आपल्या थंयसर चालू आहा पळय थंयसर सगळे ज्येश्ठ आहा ते तांकां एक रूम कसो दिला TV आनी न्यूज पेपर बीन आसतात आनी सदांच एकूच म्हाका बरें दिसलें कितें तो म्हणटा कितें सगळे ज्येश्ठ जे गांवचे आहात थंय येतात आनी कोणाचो ज्येश्ठा भितर बर्थडे आहा जाल्यार तो बर्थडे सगळे ज्येश्ठ एकठांय जातात आनी सेलिब्रेट करतात. खरेंच बरें दिसलें. म्हाका दिसलें म्हाज्या गांवांनी म्हाज्या मतदारसंघात सगळ्या ज्येश्ठांनी एकीकडे प्रत्येकाचो बर्थडे सेलिब्रेट केला आनी त्या बर्थडेक हांव मुद्दामून येतलो. बाकी गांव असो येवंक ना तुमच्या बर्थडेक येतलो. कित्याक तुमचे आशिर्वाद इम्पॉर्टंट आहा. आता उमीद स्कीम आम्ही आताच्या सुरुवात करता. म्हणजे ऑलरेडी आम्ही सांगलेलेच आहा उमीद स्कीम प्रत्येक पंचायतीन एक रूम एक शॉप नाल्यार एक ऑफिस मांद्रे आहा मांद्रे सरपंच विघ्न दिवपाचे हरमळाय सरपंच आहा. बाकीच्या ऑलरेडी केरी आमी फायनल केल्लो आसा आनी तुयें ऑलरेडी आमी तो सायडीचो रूम ते करता हे करा. सो ते थंयसर सगळे ज्येश्ठ तुमी आहात तांकां थंयसर एक TV आसतली तुमकां कार्यक्रम कितें पळोवंक जाय तेन्ना पळयात. दोन स्टाफ आसतले थंयसर. परत तुमकां सकाळचे न्यूज पेपर जर वाचूंक येतले जाल्यार तुमकां थंयसर च्या मेळटली आनी बिस्किट्स मेळटले. सांजच्या टायमार परत तुमी येवन बसतले जाल्यार परत च्या आनी तुमकां कितें खावपाक मेळटलें. कित्याक हें करतात रिटायरमेंट जाल्या उपरांत सगळ्या फिल्डान कामाच्या हितून म्हणजे शेती आसतले कितें रिटायर्ड जाले ते एकी कडेन येवन तुमी टायमपास करूं शकतात बसूंक शकतात. सो उमीद ही स्कीम बेगिनात बेगीन आमी इम्प्लिमेंटूय करतात. सगळ्यांक तुमकां मागता आख्खे तुमचे म्हणजे आमचे सगळे कमिटीज आहात विलेज कमिटीज आहात ही तुमची जबाबदारी आहा की तुमी ही उमीद जागो सगळे कितें गोश्टी लागतात ती म्हाजी जबाबदारी आहा. तुमी आयडेंटिफाय करान दिया बाबा हे आमी पयला हांगासर जर कोणाचे भाडें दिवंक जाय ते भाडें दिवया प्रायवेट मेळटाले. सो ह्या प्रमाणे आमी हे कार्य सुरवात करया. दुसरी गोश्ट आहा ती वखदां जी तुमकां गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी मेळना भायर घेवची पडटा ती म्हाजे कडेन रिसीप्ट दिया तुमी म्हाज्या ऑफिसान कितें उपकारता ती वखदां तुमच्या घरा कडेन पावतली फ्री ऑफ कॉस्ट तुमकां पयशे दिवपाची गरज ना. दुसरी गोष्ट इम्पॉर्टंट ट्रान्सपोर्टेशन जे तुमकां तुवें हॉस्पिटलान वयचें पडटा आजुलो थंयसर बांबोळे वयचें पडटा हेच्या फुडें तुमकां ट्रान्सपोर्टेशनाक कसलोच प्रॉब्लम जावचो ना. तुमी तुमचो टायम आनी डेट तुमकां दोतोरांनी दिलो तो म्हाज्या ऑफिसान रजिस्टर करा. तुमकां गाडी पिकअप करपाक येतली आनी ड्रॉप करतली. तुमचे सगळे मेडिकल हे जाल्या उपरांत परत हाडून तुमकां घरा पावयतली. हेच्या फुडें म्हाज्या मतदारसंघात ज्येश्ठ कसल्याच प्रकारे मेडिकल फेसिलिटीचो प्रॉब्लम जावचो ना ही म्हाजी जबाबदारी. हे मेन मुद्दे म्हाका एनावन्स करपाचे आसले तेका लागून हांवें आयज एनावन्स केले. तुमचे कडेन मागता सगळे कडेन तुमचे आशिर्वाद फक्त म्हाज्या दवरा आनी कांयच ना. हे म्हाका सगळ्यांक एकी कडेन हाडचे आसले. हांव जाणा खूब कडेन पावूंक ना इन्विटेशन आसतलें फुडें हेच्याहून बरो व्हडलो मंडप घालया आनी सगळे ज्येश्ठ आहात तितक्यांकूय एकी कडेन हाडया हेचे आनी तुमचो आशिर्वाद हो सगळ्यांत मोठो आशिर्वाद म्हाका आनी जे काम करपाक म्हणटा ती ताकद मांद्रे मतदारसंघ तुमी पळयता आसतले कितलेशेच कामां जी कितलीं वर्सां जावंक ना ती फुडें सरतात. कितलेशेच कार्यक्रम प्रत्येक क्षेत्रान आमी करतात. हे कित्याक लागून करतात हे तुमच्या खातीर करतात. एक तुमचे एक कोणाचेर एक स्मायल मेळपा खातीर एक तुमचे हसरो चेहरो पयलो तरी म्हाजें मन भरतलें इतलें तुमचें मागता आनी सगळ्यांक म्हाज्या हातींतल्यान हांव प्रत्येकाचो सत्कार करतलो आनी म्हाज्या हातींतल्यान सत्कार केल्या उपरांत तुमी सगळे जेवपाक वयतले. सो सगळ्यांनी रावचें घाई गडबड करची न्हू. परत एकदा धन्यवाद तुमकां आनी सगळ्यांच्या पांयां पडपाक डिफिकल्ट म्हणजे सगळ्यांच्या पांयां पडून येवचें ना पूण हांगाच्यानूच स्टेजीच्यानूच तुमच्या सगळ्यांच्या पांयां पडटा. धन्यवाद.